मोगाचेनो आयज आमी ल्हानशी देवाची उतर शिकूंक वेता आनी नियाळ करूंक वेता तें म्हणल्यार जेजूक भावार्थान ओळखून घेवप. जेजूक भावार्थान खासगी जिवितान ओळखून घेवप आनी हो अनुभव आमकां अदीक गरजेचो. कितें गरजेचो? अनुभव अदीक गरजेचो. म्हणटरी जोआन बातिस्तान जेजूक अनुभवलो आनीक जेजूक अनुभवलो देखून ताणें आपल्या सिसां कितें सांगलें? ताणें आपल्या सिसां कितें सांगलें? लास्ट टायम शिकले आमी. हो देवाचो मेंढरो, संवसाराची पाप काडटा तो. हें ताणें अनुभवलें. हो तो मेंढरो संवसाराची पाप काडटा तो. म्हणटरी ताजे फाटल्यान वसात. तोय बी तुमची सगळीं कितें काडटलो? पातकां काडून उडयतलो. म्हणटरी ताजे फाटल्यान वसात आनी ताका अनुभवात. ताचे फाटल्यान वचून ताचो कितें घेयात? अनुभव घेयात. चॅप्टर 1 verse 35 to 37 ते ताचे फाटल्यान गेले जेजूचो अनुभव घेवपाक. जेजूचो अनुभव घेवपाक ते ताचे फाटल्यान गेले. आनी गेले आनी ताणें ओगे रावले ना. ओगे रावंक नात. ओगे रावन जाता काम जाता. कोणा कडेन तुका कितें गरज आहा ओगे रावन तुका मेळटा. पसऱ्यार गेलीं आनी पयशे दाखयले. पुरो पुरो कितें करपाक जाय? सांगपाक जाय. थोड्यांक सांगपाक कळना. मोने आहात कितें करताय ती एक्शन करताय. आमचे न्हू केपें एक गाडो आसलो. आतां आहा जाल्यार नोका हांव. आनी तो गाडो फेमस फॉर बिस्किट्स. बिस्कीट. आनी ते गाड्याचें नांव कितें नोका हांव. ते शॉपाचें नांव कितें नको. पूण तो केपें फेमस मोन्या गाडो. कोणा गाडो? मोन्या गेलो गाडो. आनी तेका तो आमच्यान हुशार. तो इतलो एक्सपर्ट. टॅक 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 करून ती भास करून तो फास्ट काडलें बांदलें दिलें. म्हणटरी कोणाक एक गाड्यार वच वो कोणा बोले वच ती वबली उतरांनी नाल्यार कितें एक्शन करून तरी सांगपा जाय. म्हणटरी जेजूचो पाडलाव करतल्यांनी ते गेले आनी ओगे रावले फुटकेशे ना. ताणें एक प्रश्न विचारलो. जेजूक ताणें एक प्रश्न विचारलो. कितें प्रश्न तो? Chapter 1 verse 38 they asked him one question. What is the question? Chapter 1 verse 38 तेन्ना वळून आनी आपणा फाटल्यान येताले ते पळोवन जेजून तांकां म्हणलें तुमकां कितें जाय? जेजू पयलो विचारता तुमकां कितें जाय? पसऱ्यार गेलो उपरांत तूं तर उबो रावलो. पसरकार तुका विचारता तुका कितें जाय? आयकलां न्हू. मागीर थोडी बरी करता. थोडी बरें लिस्ट वतात आनी मागीर पसरकारान टेन्शन ना. म्हणटरी ही जेजून तांकां विचारलें तुमकां कितें जाय? तांणी ताका जबाब दिलो राबी म्हणजे गुरुजी तूं खंय रावताय? एकदम गरजेचो प्रश्न. जेजू राबी म्हळ्यार इन तेंचे भाशेन आर्मायक भाशेन राबी मिन्स टिचर. गुरुजी सोमिया दोनिया तूं खंय रावताय? कित्याक हो प्रश्न विचारला आसता ताणें? गुरुजी तूं खंय रावताय? थोडी म्हणटा हांव खंय रावता तूं कित्याक पळा. आनी एक जालें. कोण एकटेन आमची कोंकणी भाशेन सदां म्हणटा आमी तूं केस आहा? आमगे हें आहाय ती साशिका केस आहा? केस आहा? कसो आहा म्हणना आमी केस आहा. आनी कोण तेका तो विचारलो
हांव बरो ना म्हूण कोण सांगलें तुका? अरे आमगे स्टायल ती न्हू, आमगे स्टायल कितें? केसां. ओ सारकें तूं कसो आसाय? आं हांव बरो ना म्हूण कोण सांगलें तुका? पूण हांगासर ताणें एक क्वेश्चन विचारलो, रब्बी गुरुजी तूं तूं खंय रावताय? कित्याक हो प्रश्न विचारलो आसतलो? दिस इज वेरी वेरी इम्पॉर्टंट. तूं खंय रावता म्हाका येवपाक जाय. हें खंयसान हाडलें? समज एक बरी वस्त मेळ्ळी, बरें कितें वस्त मेळ्ळी, अरे हें खंय मेळटा? कितकोन गेल तुवें? कितें पयशे पडले? केन्ना हें जाता आमी? लायफ जाल्यार इतल्याच? म्हाकाय बी जाय ती, म्हाकाय बी आय लायक इट. ताका लागून हे जायते प्रश्न ताणें विचारले आसतले जेजू कडेन. एक प्रश्न हांगासर मेळटा, रब्बी वेर डू यू लिव? गुरुजी तूं खंय रावताय? तूं खंय रावताय? आनी जेजू कितें म्हणलें? हांव कुरपा वाड्यार रावतां. ताणें म्हणोंक ना हांव नाजरेंतल्यान रावतां, हांव घालेल्याक रावतां, हांव बेतानीक रावतां, हांव जुदाक रावतां म्हणोना. ताणें इतलेंच म्हणलें. कितें म्हणलें जेजूचें जबाब कितें? ये आनी पळय. सो ये आनी पळय मिन्स टू बी वीथ मी. म्हजी सवय रावात, म्हजी सवय रिगून रावात. पूण देवा सवय रिगून रावपाची गरज. ये आनी पळय. कम अँड सी. हो अनुभव, हो अनुभव. बेश्टे न्हू तें गेला बसलो येयलो न्हू. केन्ना तुमी आमटें पयलां? आमटें आमील कोताय तें पयलां? आमटें आमील कोताय तितून आमटें आसता. आमील हांव नको, पूण काल कोणें विचारलो हें आमील कितें कोताय काय पूण म्हाका सांगलें आमचे सायडीन आमटें तयार करपाक तें आयज पीठ कालयताय आनी दवरतायत, आनी फाल्यां सकाळीं तेतून एक इस्ट येता आनी तें कालयलें पीठ तें वत दवरप फाल्यांचें कोत्ता तेन्ना थोडें, आनी तेतून मागीर फ्रेश घालप आनी परतून घालप, आनी तें कालयलेलें आनी थोडें दवरप आनी फ्रेश दवरप, आनी तेन्ना तिका इश्ट येता. सान्नां बी आदीं सान्नाकूय बी येवपाक जाय जाल्यार ती सूर घाण कितें करपाक जाय? दवरपाक जाय. आनी ती फूग तेन्नाच तेका कितें म्हण तुका हांपावपाक लागता आनी तें फुलता. आमगे एक माशेन आहलें ताचे न्हू आदीं त्यो वाटयो म्हण आसताल्यो, वाटयो पित्तुळेच्यो बऱ्यो त्यो, तेतून न्हू तेगे ते पळय ते वाटे व्हडले वाटे ते न्हू ते सांदून उकडटाले, सांदून वाट्यान, आनी ते येद मोठे सारके पावर, आनी ते हें करून गेल्यार सारकें ब्रेड कितें करून येता ते भाशेन. म्हणटरी जालें कितें हें पीठ आनीक ती सूर हे दोनी मिक्स जाता आनी तेन्ना हें रिएक्शन जाता. म्हणटरी देवा सवें रिएक्शन जाता जाल्यार आमी देवान भितर वचूंक जाय. भायर रावन देवाचो अनुभव मेळना. सूर एकठांय दवरली आनीक पीठ दुसरे कडेन दवरलें, कितले दीस दवर ती सूर आनी तें पीठ. दुसरें एग्जाम्पल हें कडेन डिफिकल्ट लागता. दुसरें एग्जाम्पल, खंयचें नुस्तें आनी मांस एका मीठ तर घायना जाल्यार तेका टेस्ट हांव नको तुमी हाताळ्यार ते भाशेन. हें मीठ म्हणटा लागूंकूच जाय. पयलें मीठ दिसची पडटा, मागीर एक पाट्याक मीठ घायले उपरांत मीठ दिसची पडटा ना, घाता आसतना दिसची पडटा.
घातले उपरांत ते मीठ दिसची पडना पूण कितें येता टेस्ट ओडणे जाल्यार ओडणे खार जाल्यार खार आं ओके सारकें जाल्यार सारकें म्हणटरी आमी देवीक अनुभवान भितर वचूं जाय भितर वचूं जाय देवीक अनुभवान एक जावपा जाय आनी देवीक अनुभवान जर भितर सरताले पयली वस्त हांवें म्हाका ना म्हणूं जाय हांवें म्हाका ना म्हणूं जाय आय एम नथींग यू आर एवरीथींग आय एम नथींग एंड यू आर एवरीथींग ती सूर पिठान घातली सूर दिसची पडना मागीर पिठूय दिसची पडटा मीठ नुस्त्याक घातलेलें मीठ नाश जालें पूण कितें दिसची पडलें नुस्तें दिसची पडलें ते भाशेन तें मीठ आम जावपा जाय आय एम नथींग हांव कांय न्हू आनी तेन्ना हो देवीक अनुभव मेळटा पूण एक आसा खंय तेका लागून जेजून ह्या सिसांक आपयलें कम एंड सी येयात आनीक पळय अनुभव घेयात येत आनी पळय हांव पिक्चर दाखयता ना हांव कल्ल्या दाखयता ना अनुभव घेयात अनुभव हें गरजेचें पूण एक सांग एका खंय एका तुमचे भाशेन शिकतल्या एका स्टुडंट एका विद्यार्थ्यान खंय मास्टराक विचारलें गुरुजीन विचारलें गुरुजी म्हाका स्वर्गार वचूंक जाय खंय वचूंक जाय स्वर्गार वचूंक हांवें बऱ्यो कन्या केल्यार वो मागणें केल्यार हांव स्वर्गार पावतलों कितें विचारलें हांव स्वर्गार वचूंक सोदतां पूण 2 वस्तू केल्यार हांव स्वर्गार पावतलों कितें तें मागणें आनी बऱ्यो कन्यो तुमकां कितें दिसता मागणें केलें आनीक बऱ्यो कन्यो केल्यो आमची भयण फातिमा सांगता तकली हालयता तुमकां कितें दिसता वॉट यू फील बऱ्यो कन्यो केल्यो आनी मागणें केलें पुरो कितें जाणां पुरो म्हणटा तें हात वर करात पुरो न्हय म्हणटा तें हात वर करात आमकां कांय खबर ना चल असली कोण हाले हात वर करात हां ओके चल एक ताड्यांची भेट देवाक भेटूया ताड्यांची भेट भेटूया म्हणटरी मागणेक बऱ्यो कन्यो केल्यो कर्मा म्हणटा आमी आनी मेडिटेशन केलें मागणें केलें ना पुरो न्हू पुरो न्हू स्वर्गार वचून सोद जाल्यार न्हू तुवें ती चावी कोणा कडेन आहा कोण हें गरजेचें पूण स्वर्गार वचून ते गुरुजी सांगलें यू हॅव टू एक्सपिरियन्स वन हू इज मसाया सरुंडाराक तुवें अनुभवाची गरज आनी हे सरुंडाराक जाय जाणांनी अनुभवलो आनी ते वगे रावले नात कोणाक देव मेळ्ळाचे वगे रावपाक जाता समज तुजे घरकाराक 50 करोडांची लॉटरी लागली घरकार भायले सांगनासतना वगे रावता दिसता तुमकां घरकांनी 50 किलो भांगाराची लॉटरी लागली घरकांनी वगे रावता दिसता तुमकां दिसता शेजानी गोडे पाड पडटी कान कितें सांग गोडे म्हण पूण तुजे कोण आहा तांकां सांगनासतना राव जातलें ना तशीं जांकां सर्वंडार मेळ्ळा जांकां देव मेळ्ळा ती केन्ना ओगी रावनाय केन्नाच तांकां मार बडय धडय फडय कितें कर ती मरोंक लेगीत तयार पूण ती केन्ना ओगी रावनाय म्हणटरी हांगासर मेळटा चॅप्टर 1 वर्स 41 आनी 42 सर्वंडार मेळ्ळे उपरांत जेजूक अनुभवल्या उपरांत कितें केलें तें पळयात रोकडोच अंदरून आपल्या भावा सिमावाक मेळूंक गेलो ताणें ताका म्हणलें
आमकां मेसियस म्हणगे क्रिस्त मेळ्ळा आनी ताणें सिमावाक जेजूशी व्हेलो. ताचेर बारीक नदर घालून जेजूक म्हणलें, तूं सिमाव जोआवाचो पूत, तुका नांव आतां केफास म्हणगे खोडप. पयलें हांगासर हे देवा उतरा प्रमाणे पयलें जेजूक अनुभवपी हे भावां मदलो कोण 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 सिमाव ना आंद्रे. आंद्रून जेजूक अनुभवलो. आंद्रोस इन ग्रीक वर्ड आंद्रोस मॅनली पावर. थोडे बायल बी खडेंगात नासले एक फावटी भिवन भोंवताय म्हणजे कितें करना तूं भिनात. कापसादी बायल म्हणटाय ती कापसादीची. ही कापसादाची वस्तुरी ही कोणा बिनूस ओके. म्हणटरी हे भावान आंद्रून आपल्या कापसा दाखयली. कितें कापसा ती आपल्या भावाक सांगलें जेजू सरुंडार आमकां मेळ्ळा तुंय बी ये. पावळ न्हू तोय सोडलो आनी ताचे फाटल्यान गेलो. आमी न्हू आमकां मेळ्ळलो अनुभव केन्ना फाटीं दवरनाका प्लीज. केन्ना देवीक अनुभव केन्नाच कोणाक सांगनासतना रावनाका. तो तुका वाडपाक जायो, तो घट जावपाक जायो आनी तुजी देवाचे रास तुका परगटूंक जाय. देवीक अनुभव केन्नाच कितें करनाका, कोणाक सांगनासतना रावनाका. म्हणटरी ताणें अनुभवलो जेजूक ताणें दुसऱ्याक दिलो. आयज हांव दितां काय आयज कितें बरें मेळ्ळें म्हाका, कितें बरें वाचलें हांवें, कितें बरें आयकलें हांवें, कितें आयज बरें पळयलें हांवें सांगताय आमी ना. आयज कोणें कितें नाका जालें म्हणलें तेका लागून संवसार पावता तें नाका तें. बरें तर पावयल्लें जाल्यार बरें कितें जावपाचें पावपाचें. आनी जायत पावटी म्हणटा संवसारान न्हू वायट आहा तेंची व्हडली चूक ना, पयली चूक बरें आहा तेंची. आयज जायते कडेन नेणारपण तर पळय येता जाल्यार नेणार हेच गुन्यांवकारी न्हय. कोण गुन्यांवकारी जाणार म्हणटात ते पयले गुन्यांवकारी. कित्याक नेणारान आपले नेणारपणाचें काम करीत वेतात. नेणार कसलें काम करतात केन्ना कसलें काम करतात नेणारपणाचें इग्नरन्स. आनी जाणार म्हणटा कितें करताय ते सुशेगाद आहाय. हांव शिकिल्लो पुरो, म्हाका मेळ्ळें पुरो. तेका लागून संवसारान कितें वाडटा कितें वाडटा नेणारपण. नेणार मनीस जाल्यार तितलेंच आहाय ते, जाणार आसल्यार तितलेंच आहाय ते. पूण जालें कितें हे नेणार काम करीत आहाय आनी जाणार आहाय ते कितें आहाय म्हाका कित्याक पडला आनी कोण गेल्यार तूं कित्याक पड रे तूं ओगो राव. हेका लागून नेणारपण वाडटा, देवीक अनुभव वाडना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. इतल्यान काबार जालें ना. एका भावान दुसऱ्याक भावाक जेजू दिलो आनी जेजूची हाडलो. जेजू दिलो यो इतलें सांगलें ना. जेजू बोले घेवन येयलो. आमी जाय जाण सांगताय नायट बी जाल्यार यो रेतीरा यो मिसा यो. इतल्यान काबार नो, काबार नो. गिव देम समथींग टू कम. बाय मुको न्हू येवपा जायना. चल येवपा जायना चल ते प्रॉब्लेम सॉल्व कर. कितें तरी आडकोडे आहात थोडे वेळ सांगून दिसनात. पूण तें सांगलो उपरांत ती आडकोडे आहा तो पुरुश आहा तो कितें करपाचो सुद्दां करून हाडूंक जाय. ते हाडूंक जायो. आमगे फकत सांगपाक काम केलें खबर जायना. सांगलें ताची डिफिकल्टी कितें आहा चल या आमी या दोगांय या दोगांय या सगळीं या पूण या. आयकलें हें जावपा जाय आमगे जायना जाता. थोडे वेळ आमकां सांगपाची बऱ्यो वस्तू सांगपाक लोकांक पडलोले ना. नाका ती वस्तू सगळे वाऱ्या भाशेन उज्या भाशेन पळयतात.
बरी पयली वोस सांगूंक जाय. दुसरें ताची डिफिकल्टी आयकून घे. आनी तिसरें जात जाल्यार ताका घे आनी कोणा बोलेन ये, जेजू बोलेन ये. म्हणटरी हे भावान भावाक हाडलो. तितल्यान आनी एक मेळटा आमकां फिलिपाची. फिलीप चॅप्टर 1 वर्स 45 to 47 वाचात. आनी एक देख मेळटा, एक मनीस अनुभवलो दुसऱ्याक दिता. कमान हरी अप. 45 to 47. Open your Bible and read it. फिलिपाक नातानेलान मेळ्ळो आनी ताणें फिलीप नातानेल मेळ्ळो. मागीर आनी ताणें हाका म्हणलें, मोइजेसाची समृद्धीन आनी प्रवाद्याच्या पुस्तकांनी जांची खबर आसा तो आमकां मेळ्ळा. तो नाजारेताचो जेजू, जुजेचो पूत. नातालेनान जेजूक जुजेचो पूत. नातालेनान ताका म्हणलें, नाजारेंतल्यान कितें तरी बरें येवंक शकता. फिलिपान ताका म्हणलें, ये आनी पळय. 45 to 47. जेजून नातालेनाक आपणाशी येता तो देखलो आनी ताचे विशीं म्हणलें, पळयात, कसलेंच भास्कोळपण नासलोलो खरो इस्रायलकार हो. ओके. पळय, तेणें फिलिपान नातालेक सांगलें आमकां कोण मेळ्ळा? कोण मेळ्ळा? जेजू. आनी ती सगळी हिस्ट्री सांगलेली, कोणागे चेडो कितें सगळें सांगलें. आनी ताणें कितें केलें? नातायल ओगो रावलो. कितें म्हणलें? कितें म्हणलें तेणें? नातानायलान कितें म्हणलें? नातानायल कितें म्हणूंक लागलो? खूंय सानू? नाजारेतान कितें बरें पहा रे. बरो शिकलेलो मनीस तो. नाजारेताक सोडवंडार येवपाक ना. नाजारेताक सोडवंडार जल्मोवपाक ना. कोणें सोडवंडार खूंय जल्मतलो? खूंय जल्मतलो? खूंय जल्मतलो? सोडवंडार खूंय जल्मलो? बेथलेहेम. पूण ताका बेथलेहेमाचें कांय कनेक्शन ना. जल्मलो खरो पूण कनेक्शन कांय ना. हांव जल्मलो कुरचेरे म्हूण. म्हजे हेजे पयस जाल्यार कुरचेरे म्हूण आहा. पूण हांव फक्त थिंग जल्मलो. बट आय एम नॉट फ्रॉम कुरचेरे. हांव कुचडकार न्हू. हांव आंबावलीकार. आय जस्ट माय बर्थ इज दे. बट सगळें जिवीत खूंय हिंगा. ते भाशेन जेजू बेथलेहेमान जल्मलो. पवित्र पुस्तका प्रमाणे बेथलेहेमांतल्यान सोडवंडार येतलें बरोवन दवरलें. देवान प्रवाद्या वरवीं सांगलोलें. तो थंय जल्मलो पूण वाडलो खूंय नाजारेत. तेका कन्फ्युजन जालें. आनी ताका लागून नाताल्यान कितें म्हणलें? कितें म्हणलें कळ्ळें तुमकां? म्हणात कितें म्हणलें पळयात. कितें नाजारेत थिंगसान कितें बरें येता रे? कांय येवपाना. पूण ताका बाळा खूंय खबर तो नाजारेतकार न्हय म्हणून. समजला? जेजू कोण? नाजारेतकार न्हू. जेजू कितें? बेथलेहेमकार. समजला? गेला तुमच्या मतीन गेला कितें सांगलें तें हांवें? जेजू नाजारेतकार न्हू. कित्याक पवित्र पुस्तकाचेर नाजारेतकार म्हूण ना. सोडवंडार नाजारेताक जल्मतलो म्हूण ना. खूंय जल्मतलो म्हूण आहा? बेथलेहेमान. आनी त्या पवित्र पुस्तका प्रमाणे जेजू खूंय जल्मलो? बेथलेहेमान जल्मलो. पूण वाडलो खूंय? नाजारेतकार. तेका लागून ताका कितें म्हणलें? नाजारेतकार. हांवें तुका म्हजें एग्जाम्पल सांगलां. आय बॉर्न इन कुरचोरे. तेज प्रमाणे म्हाका कुरचोडकार म्हणून जाय आसलो. आय एम नॉट कुरचोडकार. आय एम बॉर्न इन कुरचोरे बट ब्रॉट अप इन माय नेटीव प्लेस. म्हज्या आवय बाबाच्या घरान. दॅट इज कॉल्ड आंबावलीकार. ते भशेन हांगा जालें. आनी ताका लागून तेणें आपले प्रश्न चालले. हिंगा येवपाक शकना. हें तें सगळें चाल तेणें. तुजे डिफिकल्टी आहात, तुजे प्रश्न आहात. येस, कम ऑन.
बेश्टे वय ना म्हणनाका. फादरान सांगलें आनी कोण सांगलें ना, तुजे प्रश्न आतां कितें कर, विचार सुटावे कर. सजमल हांव कितें सांगलें, बेश्टी गणसा बैला भशेन कितें केली, तकली हालयली म्हूण जाता ना, जाय तें कोत्ताय आमी. आनी तें केलो उपरांत तूं थिंगा उरलो, ते प्रोत्साहन उरलो, ते दुबावान उरलो, आनी तूं मागीर कितें जायना, वाडना. सजमला दैवीक जिवितान कितें जायना, वाडना. तुमी केन्ना झाडाक उदक झाड वाडपाक कितें कितें जाय, व्हडल्यान मायक उजार करून सांग, कितें कितें जाय. केनोशा झाड वाडपाक कितें कितें जाय, मायक हा उजार कर. उदक, उदक, सारें, सारें, माती, माती, सनलायट. सनलायट. आं बरें. हे सगळें उदक माती सारें सगळें घायलें आनी झाड धापून दवरलें, जायना. जायते फावटी आमचें जिवीत, क्रिस्ती जिवीत धापून दवरलेलें आहा. कितें कोणें कोणें धापलां, दुबावान धापलां, प्रोश्टान धापलां, आडकोडींनी धापलां, आनी तूं कितें जायना, वाडना. आनी हे प्रश्न तुवें हें समज धापलो झाडाची तरी तें कवर काडलें, तें झाड सारकें घसघशीत वाडटलें. जाय जाणां एखाद दोन जाणां, आनी कोणाक वेळ आहा. आयची भुरगीं बी न्हू जायते प्रश्न विचारतात. म्हजे व्हडले संवसार जायते प्रश्न विचारतात म्हाका. थोडीं न्हू तेंचे एक दीस वचना प्रश्न नासतना, थोडे फावटी तेंचे प्रश्न ते पूण तांकां आन्सर ना. आं फादर 2 + 2 = 4. फादर 2 + 2 = 4 कित्याक, कित्याक कितें जबाब आहा ताका, कितें जबाब आहा, कितें आहा. फादर 2 + 2 = 4. 4च कित्याक, हांव नको आन्सर, तुमकां आहा जाल्यार पळयात. सजमता म्हणून हिंगा जेन्ना आमी प्रश्न विचारता तेन्ना आमी कितें जाता, वाडटा. तूं प्रश्न विचारना, त्या दुबावाची तूं जैत व्हरना, तूं कितें करून दवरलो, सारको कवर करून दवरलो. आनी तूं मागीर सगळें आयज भुरग्यांक तरणाट्यांक आमकां सगळे प्रश्न आहात. कमॉन हांव म्हणून थोडे प्रश्न येसले, 2 + 2 = 4 कित्याक फादर. आं मुको हांव मागीर ताका आन्सर दिवपाक पावना, जायना मुकोडे. पूण प्रश्न विचारता ते लेट देम आस्क. आं थोडे बडे आन्सर आहा, थोडे बडे आन्सर ना, पूण ते तांकां ते प्रश्न पळय आहात ते तांकां आन्सर करतात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. तशी ह्या नातालांत पळय आहा ताणें आपलो दुबाव, आपलो प्रश्न, आपलें कितें आहा तें सगळें विचारलें. देखून थिंग एकूच प्रश्न आहा, नाजरेंतान कितें बरें येतलें हो एकूच प्रश्न आहा. कितू विचार कोण जाणा. थोडे न्हू इतले प्रश्न विचारपी हजारांनी एखाद एक प्रश्न विचारतात. इट्स गूड सायन ऑल्सो. कितें तूं कोण प्रश्न विचारता, तूं प्रश्न विचारता तेन्ना तूं शिकता, आनी तूं कोण प्रश्न विचारता तेन्ना तूं शिकूंक पावता. आयकलें. आनी हे प्रश्न विचारले देखूनच तो वाडूंक पावलो. सजमला नाजाल्यार तो वाडपाक नासलो. ताका मुखार जेजू ताका कितें म्हणलें, 1:47. जेजून नाताळांनाक आपणाशी येता तो देखलो आनी ताचे विशीं म्हणलें, पळयात कसलेंच बासकोळपण नासलोलो खरो इस्रायलकार हो. कसलेंच बासकोळपण ना. ताच्या मनान कांयच दुबाव नात, कांयच वायट ना. ताच्या मनान कांय वायट ना. तेणी मुगे भाशेन न्हू हे भाशेन आमी आसूं जाय. सत जाल्यार सत, फोट जाल्यार फोट. थोडे फावटी म्हाकाय डिफिकल्ट लागता. हांव नको तुमकां कशें डिफिकल्ट लागता, म्हाका डिफिकल्ट लागता. म्हज्यान
स्वता तें फूट म्हणपाक म्हाका बरें डिफिकल्ट लागता तूं मागीर म्हाका कितें म्हूण बरें आहा तें वायट म्हणपाक हें म्हजें वतस कोन्नाक बसना तें कोणें करूं तें म्हजे दुस्मान म्हजे श्राप घालतले करूं पूण बरें तें बरें आय लव दॅट गुडनेस आय लव दॅट ट्रूथ तूं कितें म्हाका सांग पूण वायट आहा तें म्हगे फ्रेंडान करूं कोणें करूं लागशिल्लें करूं तें म्हाका सोंसूं जायना तूं मागीर म्हजें जिवीत तूं हांव कितें म्हणून वच आय हॅव नो इश्यू बट आय लव दॅट बरें आहा तें कितें बरें आनी बरें आहा तें वायट म्हणप म्हाका say व्हडलें पातक थोडे फावटी आमी न्हू तोंड पळयताय आनी काम करताय हांव केन्ना वायट केलें जाल्यार तेका लागून हांव वायट करता तेन्ना न्हू तुवें म्हाका सांबाळ्ळा आनी तूं वायट करता तेन्ना हांव कितें करता दॅट इज हें नितळ मन आनी नितळ जिवीत न्हू तूं म्हाका सांबाळ आनी हांव तुका सांबाळटा देव बी खायना तस करून बी खायना फॉरगेट इट युअर गॉड इज डॅड सो देव बी कितें जालो मेलो म्हणटात ते एक फावटी जें अंतस करून मेलें देवूय बी कितें जालो देर नो मोर गॉड म्हणटरी हांगासर जेजू ताणें जायते भशेन चालले आरे नाजारेतासान कितें बरें येतलें हे तूं आमगे गांवां एश म्हणटा ठाप ठाप डूब डूब करूं येतालें केलें तेणें ना करूं ना तेणें नितळ मनान प्रश्न चालले आनी आपले प्रश्न सुटावे केले म्हणटरी ताका लागून जेजून ताका म्हणलें ह्या मनशा सवय कसलेंच भास्कळपण ना कितें फोटीक ना ह्या मनशा सवयेक काय बिहोल्ड ट्रू एन इस्रायलायट whom there is no guile हे सवय काय भास्कळपण ना हे मनान तर आमी देवाक सोदता न्हू देव आमी मेळूंक जाय जायत फावट सांगता हांव मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 8 पळयात थिंग वचून पळयात कितें सांगता तो Matthew chapter 5 verse 8 काळजान नितळ ती सुभागी काळजान मनान आत्म्यान नितळ ती सुभागी काळजान मनान आत्म्यान नितळ ती सुभागी कंटिन्यू ती देवाक पळयतली ती देवाक पळयतली ती देवाक अणभवतली आनी ती देवाक बरोबर चलतली सजमला गेला काळजान मनान तूं सगळें न्हू जाय तेका लागून म्हणटा हांव एक फोट मारली आनी ती मारलो फोट लिपोवपाक ती एक फोट लिपोवपाक कितें करपाक जाय जाणा तें 100 फोटी तयार दवरूंक जाय तरी आसून ती पावनाय तें कोचे बरलेक आमी सगळें वचकत प्लीज हांव सांत म्हणना सॉरी तुमच्या हांव अदीक पातकी आनी वचकत पूण बाबा ही वस हांवें वांकडी केली हें म्हजें चुकलें हें अशें चुकलें अशें म्हणलें जाल्यार त्यो 100 पातकाची हो भार म्हजेर पडचो ना हें चुकलें म्हजें येस हें हांवें करूं फावनासलें वो हें हांवें झाडां जावन केलें वो नोको जावन केलें हांवें केलें तेन्ना तो भार कितें जालो मन अंतस करून नितळ जालें तें लिपोवंक दवरलें जाल्यार तुजें तें तुका तें मेळना तुजें अंतस करून नितळ उरना ह्या मनशाचें अंतस करून नितळ मन हें एकदम गरजेचें काळजान मनान आत्म्यान नितळ ती सुभागी ती मेलक्योर कोणाक पळयतली देवाक पळयतली हो मनीस देवाक पळयता कोण तो नातानायल देवाक पळयता आनी देवाक आनीक अदीक लागशिल्ल्यान पळोवंक सोदता अदीक लागशिल्ल्यान पळोवंक सोदता ताचे भितर ही आस वाडटा डिझायर टू सी गॉड टू मीट गॉड कोण काय तो जायत पाटी न्हू आमचे भुरगे बी तांकां सांग हो रोनाल्डो क्रिस्टियानो रोनाल्डो गोंयांत येता पळय चोय कितें हिंग लूट पडटा ती तो मॅसी म्हणटा हिंग तर गोंयांत येता म्हणून जाल्यार पळय
कितली लूट पडटा ती लूट भुरग्यांची ती दोनी उपास लेगून कोर म्हळ्यार करपाक तयार आसता थोडी बट दे वॉन्ट दॅट सी दॅट हू इज दॅट मॅसी तेजो ऑटो घेवपाक आवयस पण ही तुजे भितर आस वाडटा तशी ह्या नातानायला भितर आस वाडली आनी आस गरजेची जाणा तुमी आस गरजे म्हूण जाणा ती आस न्हू नॉट ग्रीड डिजायर हांव सांगता डिजायर तुजे भितर एक आवडो येता आं आनी तो आवडो मागीर तुका त्या जाग्यार बरो आवडे आसूं जाय प्लीज वायटूय आवडे येतात पूण बरो आवडो तुका बऱ्या जाग्यार पावयता म्हणटरी ही ताचे भितर आस वाडटा कोणाक मेळपाची जेजूक मेळपाची आस वाडटा हो आवडो वाडटा जेजूक पळोवपाची आनी ताका लागून तो एक प्रश्न जाता 148 Come on. नातानयेलान ताका म्हणलें तूं म्हाका खंय वळखताय तूं म्हाका खंय वळखता जेजून ताका जबाब दिलो फिलिपान तुका आपोवचे आदीं तूं आंजिराच्या झाडा तोळा आसलोय तेन्ना हांवें तुका देखलो तुका हांवें पळयलो देवा सगळें पळयता हूंय हाय ती आमी हुंयसूर हाय ती कसली आमची परिस्थिती कितें आमचे विचार देवा उतर सांगते देवा उतर पडे हा ते आमचे आवडे आनी आमची चिंतना देखून कितें करता पारगिता हिब्रू चॅप्टर 4:12 देव आमची चिंतना आमचे आवडे देखून देव कितें करता हिब्रू चॅप्टर 4:12 खरेंच देवाचें उतर जिवें आनी बलिश्ट ते दोनूय वाटांनी पाजलोले तरवारी परस रमता जंय मनशाचो प्राण आनी आत्मो तशेंच सांदे आनी मेंदूत दोशी जातात थंय पर्यान तें रिगूंक शकता ते मनशाचे काळजाचे ओत्रेक आनी चिंतना तपासून तांचे विशीं आपलो निवाद दिता मेळ्ळा सगळ्यांक Then again go to the book of Psalm 139 verse 15. Book of Psalm 139 verse 15. म्हाका गुप्ती आकारलोय तेन्ना आनी बुयच्या गोपान म्हजी कूड गोडटालोय तेन्ना म्हजी तुका परिपूर्ण वळख आसली तुका सगळी वळख आसली हांव कुसव्यान जल्मोच्या आदीं देवाक सगळी वळख आसली सगळी एकान एक मागीर म्हजे प्रकृतीचें कांयच तुका गुपीत नासलें म्हजी प्रकृतीची म्हाका तूं फॉर्म करता आसतना म्हजी कांयच तुका खबर नासली कांयच ना सजमल्या ओके ओदाचो भावात म्हणटरी मुखार ओदाचो भावात वाडटा कोणाचो ताचे भावार्थ ताचे दोळे वाडटात भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू कळ्ळें हे आमचे भावार्थाचे दोळे कितें जावंक जाय हे आमकां गिन्यान मेळटा देवा उतर मेळटा जाणवाय मेळटा तशे भावार्थाचे दोळे कितें जावपाक जाय थोडे बोन हाय ते थोडे आजून मेळोनाय ते जाणा तुमी हे दोळे आहात आमचे कडेन ते पिड्या जावपा जाल्यात पूण खंयचे दोळे मेळोंक नात खंयचे थोडे दोळे येयले दोळे उक्ते जाले हे दोळे काबार जावपा जाले पूण ते भावार्थाचे इन आय भावार्थाचे दोळे कितें जाले नात येयले नात पूण ह्या मनशा हे भावार्थाचे दोळे येतात आनी ताका लागून तो अशें विचारता 149 नातानयेलान ताका प्रतिपाळ केलो राबी म्हणजे गुरुजी देवाचो पूत तूं इस्रायलाचो राजा एकदम गरजेचें
भावार्थाचे दोळे फुटले, देवाचें उतर आयकलें आनी भावार्थाचे दोळे उक्ते जाले. देवा बोले उलयता उलयता देवा कडेन उलयता आनी देवाचें आयकता. देवा कडेन तूं उलयता, देवा उतर तूं वाचता, तूं देवा कडेन नियाळ करता, देवा कडेन उलयता, तेन्ना भावार्थाचे दोळे उक्ते जातात. तूं देवा कडेन उलयना, तूं देवाचें आयकना, भावाचे दोळे उक्ते जायनात. आनी भावार्थाचे दोळे भावार्थाची वस्तू उलयतात. कितें भावार्थाची वस्तू उलयली ताणें? कितें म्हणलें? गुरुजी मुनगे गुरुजी देवाचो पूत तूं. पयले गुरुजी. पयलीं ताणें कितें म्हणलें? नाजारेसान कितें बरें येता काय म्हणलो ताणें. अरे तुजेचो पूत, मारीचो पूत, नाजारेचो थिंगसा कितें पहा रे, काय ना ते बेश्टे मरे कितें कितें सांगताय, आमगे टायम पिड्यार करतात, वेस्टिंग आवर टायम. हें सगळें तूं आहलो आनी तो वयता वयता हूंय पावलो. आतां कितें म्हणलें ताणें? गुरुजी देवाचो पूत तूं. खरेंच तूं देवाचो पूत. यू आर सन ऑफ गॉड. रब्बी, यू आर द सन ऑफ गॉड. रब्बी, यू आर सन ऑफ गॉड. रब्बी, यू आर सन ऑफ गुरुजी. तूं देवा पूत, हें रॉंग जालें. गुरुजी गुरुजी न्हू, वय वो ना. टीचर इज टीचर. हाउ कॅन बी टीचर इज सन ऑफ गॉड. पयलें तेणें म्हणलें तुज्या भावात कसो जाता तो. नाजारेताकान कांय बरें येना, नाजारेतान सोडून रिपाक ना. पयलें आहलें नॅगेटीव. मागीर तो उलयता उलयता गुरुजी तूं हूंय रावता आनी तें कोत्ता कोत्ता आनी उलयता. आनी पयलें उतर म्हणलें गुरुजी. पयलें सन ऑफ गॉड म्हणूंक ना, पयलें कितें म्हणलें? गुरुजी. भावात बी सवका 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 वाडटा. समज भावात येयलो आयज जेजू दीस पडलो ना, तें फकाणेशें. भावात बी सवका सवका बी आज बी गायले फाल्यां शेत न्हू उरलें वय कोणें आहा ना. पयलें बी घे. देर इज स्टेप आनी स्टेप आनी स्टेप आनी हो मागीर वाडटा. पूण तेणें पयलें उतर म्हणलें गुरुजी. कितें म्हणलें? गुरुजी. आनी मागीर दुसरें उतर कितें म्हणलें तेणें? तूं देवाचो पूत. आनी मातशें मुखार गेलो तो आनी कितें म्हणलें? तूं इस्रायलाचो राजा. यू आर द किंग. यू आर द किंग ऑफ इस्रायल. म्हजो राजा, म्हजोच न्हय. इस्रायल पोरसा आख्खो संवसार आख्खे मुनिस्कूळ रावता सुरवंडराक देवाच्या पुताक तो तो तूं यू आर. तूं तो म्हणटरी हांगासर बाबडनो मातशें न्हू देवा उतर एक बरोबर जाता अशें म्हूण रावनाकात. एक बरोबर जाता अशें म्हूण रावनाकात. आनी सायबीण दिसची पडी जेजू दिसची पडलो आनी तें सगळें बदल. दिस रॉंग. पूण हो देवीक अनुभव वाडटलो जाल्यार देवाच्या उतरान रिगून रावपाची गरज. देवा उतरान नाल्यार म्हणून जायत कडेन आमी फसताय. हांव आनी एका गांवांत जायत पार सांगलां हांवें. आनी एका गांवांत एकट्या कोणाक सायबीण दिसची पडली. सायबीण दिसची पडली आनी ताणें सायबीण दिसची पडली म्हणटरी जायतो लोक गेलो. हांव वचनाका म्हणना गेलो खंय आनी गेलो आनी मागीर तिका जायते मागणी करूं लागली. मागणी करता जायते कोणा हिलींग मेळ्ळें, कोणें मेळ्ळें, कोण तें मेळ्ळें. आनी खबर पादेकाराक कळ्ळी अमक्या वाड्यान अमकें अशें जालां म्हूण. आनी मागीर पादेकार गेलो आनी पादेकारान सांगलें, तेणें सांगलें आपणाक सायबीण दिसची पडल्या आनी जेजू दिसची पडला आनी ताका लागून हांव मागणें करतां आनी जायतो लोक बरो जाता. बरी गजाल. आमकां सायबीण मेळप, जेजू मेळप, अनुभव मेळप हें आमकां देवाचें देणें. आनी देणें भाव भयणाच्या बरेपणा खातीर वापरप हें बी आनी व्हडलें देणें. कळ्ळें न्हू. पूण पादेकारान ताका सांगलें पळय तूं मागणें करता न्हू तें इगोजीन केलें जाल्यार सगळ्यांक आनी लोकांक बऱ्याक पडटलें. 2-3 पावटी वचून सांगलें तूं मागणें करता कर, पूण हूंय कर इगोजीन आनी
कर. ताणें म्हणलें म्हाका सायबीण हिंग दिसची पडला आनी सायबीण सांगलें हिंगाच कर म्हूण. कळ्ळें न्हू. म्हणून सायबीण आनी जेजू म्हाका हिंग दिसची पडल्या आनी तेणें सांगलें मागणें खंय करी हिंगाच कर. म्हणून सायबीणी सांगलें जेजून सांगलें हें चड पावरफूल जालें न्हू. फादरान सांगलें चड पावरफूल जालें ना. तें देव मंदीर दिल्लें पावरफूल जालें ना. चड कितें पावरफूल जालें तें घर. आनी अशें अशें चलोंक लागलें. लोकांचे लुटी दीस रात लोक वेता कोत्ता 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 जालें. एक दिसा गांवां खबर मागणेच बंद. मागणेच बंद. आनी मागणेच बंद कित्याक मागणें कोत्ता तो मनीसूय ना. आनी मागीर खंय खबर तो मागणें कोत्तालो तो कोणा एकटी बायलेक घेतलो आनी तो पळून गेलो म्हणून. असल्यो वस्तू आमची जातात. ताका भावार्थाक मुळां नात. सजमलें न्हू. कोण थिंग तर हिलो येयलो आमी सगळीं धांवलें. आय एम नॉट सेयींग प्लीज डोंट वचनाका म्हणना प्लीज. पूण तो कितें जाता रोखडेच फुल्लें तें बी कितें जालें बी पडे हा तें खडपर पडलें जमनीर बी पडलें. कितें जालें रोखडेच कितें जालें किल्लोलें. पूण हो तेतूं कितें जालें सुकोन गेलें. भावात सवका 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 पुरुशांतल्यान कुशांतल्यान वाडूंक जावो. देवीक अनुभव वाडूंक जावो. कोण हिंग सांगिल्लें थिंग गेली थिंग सांगिल्लें हिंग गेली. आनी आमकां आयज न्हू देवा उतर नाका. चोया तुमी पळयात कितल्या जाणांक देवा उतरांतल्यान अदीक आमचो अनुभव उलोवलो भावात जावो तो पळयात. पूण ह्या मनशाक वो भावात मेळ्ळो. तो उलयता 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 देवीक अनुभवान हो भावात वाडलो. पावणी न्हू तितल्यान काबार जालें ना. तूं देव तेणे आपलो भावात खोल केलो उपरांत तुवें तुजो भावात देवाचे वाडयल्या उपरांत देवूय बी हे भावाताची फळां येता. सायड पाट सांगता हांव तुमी कितू जाण लोक नायट दिला येता रेती येता म्हाका तें व्हडलें पडलोलें ना. आय एम नॉट वरी ऑल्सो. दीस इज नॉट माय बिजनस. माय बिजनस इज टू प्रीच द वर्ड ऑफ गॉड. देवा वावर तुका जात ते भाशेन कडेन वचकोता ह्या तुरे देवा वार फुडें व्हर हें म्हजें काम. आयकलें कितलो लोक आयकता कितलो लोक आयकना. पूण तांकां आयकूंक डिफिकल्टी आहा तेंची डिफिकल्टी वांटो घे. तुमी आयकनाका अशें म्हणपाकूय बी जाता ना. पूण हांगासर तुजें काम तूं कर म्हजें काम हांवें करूंक जाय. देवा उतर आमी एक ओंपी शेतकार आमी देवा उतर उडयत वयताय. कोणा पडटा थिंग कोणा मेळटा आनी कोण वाडयता खंय पडटा देव जाणा. पूण आमगे काम तें. पूण तुजो भावात वाडलो उपरांत सदां सांगता हांव जो भावात तर वाडलो भावाताची फळां आहा. भावाताची फळां आसात. काल कोण म्हाका काजराक आपोवंक आयलो इन्विटेशन घेवन. आनी फादर मातशें यो आम जाय तूं रेस्पेराक येयल्लोच. आगो बाये हांव पावना तितलो वेळ म्हाका ना तितलो वेळ ना. फादर तरी आसतना यो रे. कित्याक गो ना फादर आमचो न्हू भावाताची बी वाडलें. तुवें जिबड जाय ते कडेन देवा उतर घातलेलें न्हू तें आमकां जाय ते जिवितांत बऱ्या पडलें. तेन्ना कडेन आमकां कळ्ळो ना तें. तेन्ना आमकां तें कळ्ळें ना. पूण सदां सांगता न्हू हें उतर तुमी आयकतात तें एक दिसा वाडटलें. हे आमचे भुरगे तरणाटे आयकतात तें उतर न्हू आयज तें कळचें ना तांकां. आयज तरणाट्यांक कळचें ना. आयकलां तुमकां बी तें आयज कितें जावचें ना कळचें ना. कित्याक तें दिसची पडना. खंय आहा तें जमनी आहा. जमनी आसतना कांय दिसती केन्ना दिसती पडटा मातशें वयर सरूंक जाय आनी मागीर वयर सरूंक जाय आनी मागीर वयर सरूंक जाय. शेत रोयलें आमी न्हू. I feel that to see that oh my God आमी देवा बेश्टें उडयलोलें तुवें भांगार पिकयलें. ते शेतां वचपाक वाट नाहली. सगळें येद दवरलें रान त्या रानांतल्यान गेलोच. बट आय वॉन्ट टू सी दॅट गोल्ड
देवा उतर ती भाशेन वाडटा. तशी हाचे जिवितान घडले देवीक अनुभव तेका तो कितें सांगता पळयात. हे नातानाल पळय हा तेच्या जिवितान देवीक अनुभव कितें घडटलें तुवें देवाक हें सांगलें आनी देव तुका कितें सांगता तुज्यात 150 जेजून ताका म्हणलें, तुका अंजिराच्या झाडा तोळा हांवें देखलो, इतलेंच तुका हांवें म्हणलें देखून तूं बाबार दवरताय. तूं अंजिराच्या झाडा खाला आसलो इतलेंच म्हणलें तुका पुरो जालें तुवें भावात दवरलो. वाव कम ऑन भावात दवरलो. हांवें एकूच सांगलें तुका एकूच म्हणलोलें. अरे मुखे वडेन तुका हांवें पळयल्लो आनी तुवें म्हज्या भावात दवरलो देवा उतराच्या भावात दवरलो. मागीर आनी ताका म्हणलें, खरेंच हांव तुमकां सांगतां, स्वर्ग उक्तो जाल्लो तुमी देखतल्यात. सूर उक्तो जाल्लो तुमी पळयतल्यात. कितें उक्तो जाल्लो? स्वर्ग. सूर उक्तो. स्वर्ग आहा, स्वर्ग आहा आनी देव आसा आनी हो सूर उक्तो जाल्लो. तूं कितें पळयतलो? कोणा सांगलें? नातालान सांगलें सूर उक्तो जाल्लो तूं पळयतलोय. आनी देवाचे आंज बडे सगळ्या देंवतात आनी कितें करतात? चडटात ते तूं पळयतलोय. सूर उक्तो जाल्लो म्हळ्यार तूं वयतलो. जे एका कोण आमचो जाय जाणांनी हो सूर उक्तो जाल्लो पळयलो. जाय त्या जाणांनी हो सूर उक्तो जाल्लो पळयलो. तातूंत पयलो मार्तीर म्हणटा सेंट कोण तो? सेंट स्तेव. सांत स्तेवांव हाका धाडयतात धडयतात ते सारके मोठे मोठे फातर उडयतात. आनी तोय बी ताणें बी पयलें कितें उक्तो जाल्लो? सूर उक्तो जाल्लो पयलो. पळयात book of Act of Apostle, chapter 7, verse 49. 49 पळयात. स्वर्ग म्हजें शिंवासन आनी पृथ्वी म्हज्या पांयाची बांदून. कसलें म्हूण मंदीर तुमी म्हाका बांदशात अशें म्हणटा सर्वेस्पूर. वो हांव विसव घेवचे खातीर कसलो म्हूण जागो तुमी म्हाका तयार करशात. ओके मेवला. verse 56 दुमाळ्यामध्ये तो मागणें करता आनी कितें पळयता? ताणें म्हणलें, हो पळयात स्वर्ग उक्तो जालो. ओ पळया सांत दिसे हिंगा आहा. संवसारीक दडयतात मारतात. इस्रायला गेले जाल्यार न्हय बरी गेट आहा थिंगा. गेट ऑफ सेंट स्टिफन म्हूण थिंगा खंय ताका जिवेशी मारलेलो. एक गेट आहा, एक आर्क तें भितर सरपाक. थिंगा ताका जिवेशी मारलो खंय. ते हांगासर सांगतात 50 हो पळया सूर उक्तो जाल्लो आनी मनशाचो पूत देवाच्या उजव्याक घेवन उबो आसलो म्हाका दिसती पडटा. पूण स्तेव खंय आहा? संवसारान आहा. संवसारान कितें पळयता? कितें पळयता? स्वर्ग. आनी तीच बासावणी जेजू कोणाक कोत्ता? नातालान पळयता. आनी पळय वाचत ते 151 जॉन 1:51. आनी ताका म्हणलें, खरेंच हांव तुमकां सांगतां, स्वर्ग उक्तो जाल्लो तुमी देखतल्यात आनी देवाचे दूत मनशाच्या पुताचेर चडटाना आनी देंवताना तुमी पळयतल्यात. हो अनुभव वाचपाक देवाक अनुभव जाय. सजमल्यान हो अनुभव आसपाक कोणाक अनुभवपा जाय? देवाक अनुभवपा जाय. हो अनुभव तूं स्वर्गार सोदताय, स्वर्ग पळोवंक सोदताय नाल्यार तूं म्हणटलो स्वर्ग आनी आहा म्हूण कोण सांगता?
भावणू देवाक जितले लागशान अनुभवशात यू नो द टेस्ट, यू नो द टेस्ट. आनी हो टेस्ट कसलो? देवीक अनुभवाचो टेस्ट. बुक ऑफ Psalm 34 verse 34. Psalm 34 verse 8 or 9 पळयात. 8. चाकून घेयात आनी पळयात, चाकून घेयात आनी पळयात. सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड, सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ आनीक गोड. गोड. ताच्या गोपान आसरो सोदतात तो मनीस बागी. काय बरें देवा उतर. देवा चाकला आमी, चाकला जाल्यार सांगता आसलो आमी देव म्हणल्यार कोण तो. म्हणटरी ह्या मनशान देवाक चाकलो आनी तो देव ताका सांगता इतल्यान काबार जालना. आनी जायतें उरलां, जायतें उरलां. म्हणून स्वर्गार वचूंक जेजू आमकां लिसोण. जीसस इज अ लॅडर. विदाउट अ मसाया, विदाउट अ जीजस नो वन कॅन गो टू हेवन. स्वर्गार वचपाक, आमच्या घरार वयर वचपाक आमकां कितें जाय पडटा? लिसोण जाय पडटा. आनी लिसोण नासतना आमच्यांनी वयर चडपाक जायना. जाता ना, चडपाक जायना. चडून ट्राय केल्यार पोतून देंवतलीं. जितली आमी उंटीचेर चडोंक ट्राय करता तितली कितें जातलीं? आनी थिंगा दडोन दडोन मोडोन थिंगा मरत घोडे पडोन फुटोन वयवो ना. पूण लिसोण जर आहा, सेकेस बरें आहा जाल्यार आमी थिंगा वयर पावतलीं. जीजस इज अ लॅडर टू हेवन. Without this ladder, no one can go to heaven. तूं कर्मां कर, तूं धर्मां कर, तूं कितें कर, तूं मागणें कर, तूं प्राचीत कर, तूं कितें कर, पूण तूं जरी तर हे लॅडर तर उजार करना वयर चडपाक जायना. पडत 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 दडत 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 थिंगाच आमी कितें जालीं? काबार जालीं. This vision God revealed in the Old Testament. हे स्वर्गार वचपाचें विजन पळय हा, हें आदल्या करारान देवान उक्तें केल्लें तें मातशें वाचात. बूक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 28 वर्स 12 and 13. Book of Genesis chapter 12. Book of Genesis chapter 28. 28, 12 to 13. तेन्ना ताका एक सपन पडलें. सपन पडलें. कितें सपन तें? थंय एक निसोण आसली. तुवें कितें आसली? लिसोण आसली. ती जमनीर तावन ती जमनी तावन स्वर्गार सारकें सारकें कंटिन्यू. ती जमनीर तावन स्वर्गाक तेंकताली. ती जमनी सान खंय तेंकताली? स्वर्गार. स्वर्गार तेंकताली. आनी पडपाच. तेन्ना ताका एक सपन पडलें. पडलें. थंय एक निसोण आसली. ती जमनीर तावन स्वर्गार तेंकताली आनी देवाचें दूत तिचेर चडटा. स्वर्गार सान देंवपाक आनी संवसारान वचपाक लिसोण स्वर्गार वचपाक. स्वर्गासान देंवपाक देंवतले आनी चडटले म्हणलें न्हू. देवदूत देंवतले आनी चडटले. पूण स्वर्गांतल्यान देंवपाक आनी संवसारांतल्यान स्वर्गार चड वचपाक ही लिसोण ती. कंटिन्यू. आनी तिचे वयर सर्वेस्पोर आसलो आनी तो म्हणटालो, हांव सर्वेस्पोर तुज्या बापा अब्रामाचो देव आनी इजाकाचो देव. तूं आड पडलाय तो देश तुजे सोस्तीचे आदीन हांव करतलो. ही देवाची खबर सांगता. म्हणटरी स्वर्गार वचपाक कोणी तेन्ना हें सपन आसलें. हें आतां कितें जालें? केन्ना सपनां कितें जातात? साकार जातात. केन्ना बरीं सपनां बरीं, वायट सपनां वायट. पूण केन्ना एका खंय ती थोडी तिनसांजचें बी न्हू फात्या पारार बी सपनां पडटा खंय बरीं. आनी थोडीं तांकां न्हू थोड्यांक फात्या पारार सपनां पडटाय
कोणी बरी जाल्यार नका पूण तेन्ना तें उठोवं पडटा तुवें मुगे सपना वाट लायली थोडी म्हाका सांगता फादर आज मुगे आलामान न्हू मुगे सपना वाट लायली बरें दिसतालें हांव सपनाक उठोल उपरांत बरें दिसना फादर हांव म्हाका कोण बरो दिसत म्हण आहलो पूण सपना तरी हांव बरें म्हाका पळयतना बरें न्हेसून बरें दिसतालें फादर सपनाची हांव वाट लायली कोणें वाट लायली आलामान वाट लायली इट कॅन बी हॅपन बट दीस इज अ ड्रीम इन द ओल्ड टेस्टमेंट आदलो कोरार म्हणल्यार एक सपन आनी नवो कोरार म्हणल्यार हें सोत जेजूचो अनुभव जेजूक आपणावप म्हणल्यार खंय पावप आनी जीजस इज ओन्ली मिडिएटर बिटवीन अस एंड द हेवन जेजू आनी आमचे मदें एकटोच मोदेस्ती आनी मोदेस्ती कोण ना पळयात तेका लागून आनी परत सांगलें हांवें पयस सभा लेकून ही परबो करता तेन्ना सायबीन मायची परब मनयता आसतना 15 ऑगस्ट इट्स कॉल्ड आसम्शन आनी जेजूची परब मनयता हांव 4 दिसां उपरांत इट्स कॉल्ड एसेन्शन assumption म्हणल्यार आनी एसेन्शन हेजे भितर डिफरंट कितें ही इंग्लीश उतरां एसेन्शन म्हणजे आपलीच पदवीन वयर वचप समजलें आपलीच पदवीन वयर वचप assumption एसेन्शन म्हणल्यार आपलेच पदवीन ते कोणें वयर काडपाची गरज ना पूण सायबीन मायची 15 ऑगस्ट ही परब मनयता हांव इंग्लीश भाशेन ताका म्हणटा आमी एसम्पशन ते कोडे आपल्या कोडे कांय करूंक जायना तांकां वयर काडची पडटात पूण सायबीन माय देवान वयर काडली आनी फाल्यां आमकां वयर काडटो जाल्यार कोणाची गरज देवाची आमी जर स्वर्गांत चडटो जाल्यार आमकां कितें जाय लिसवण जायी तो जेजू ते जेजूचो अनुभव उदीक आनी उदीक खोलावंक थंयसर ते 3 टायटल मेळ्ळ्या ताचे एक टायटल मेळ्ळा तो म्हणल्यार मसाया जीस इज अ मसाया जेजू सुरवंडार 141 जीस इज अ मसाया जेजू हो सुरवंडार दुसरें आहा तें दुसरो टायटल मेळ्ळा तो 141 दुसरो टायटल मेळटा जेजू हो प्रवादी शिकयता बेश्टी स्वर्ग आहा ना कोणा खबर आहा कोणाची गरज शिकोवपाची गरज आहा आनी तिसरो ताचे हिंगा टायटल मेळटा तो सन ऑफ गॉड एंड किंग ऑफ इस्रायल देवाचो पूत आनी इस्रायलाचो राजा तोच 149 3 कोडशे मातशें उडया सुरात 141 145 एंड 149 वेळ मेळ्ळ्यार ही मातशें वाचात हाची क्लास हिंगा सोंपोवया आमी आनी वेळ मेळ्ळो जाल्यार ही वाचात